इतले मजबूत सोबीत घर बांधला. तुम्ही याच्या बैला भितर बसून दिसत घालल्या सकडी सोमा सारखी आसा. आमी न्हिदताना दक्षिणाक मांडो दवरिचे. ते क्रिस्तांव वास्तू म्हणून आमी सांगता रेतीरे मुस्तुला घरा म्हाका जागे ब्लेस करून दाखयतात गरबांची स्वात दक्षिणाक मांडो दवरचे. कित्याक म्हळ्यार हार्ट अटॅक जावच्या जायनातल्या बरी BP जायनातल्या बरी जाल्यार आमची भुमी इलेक्ट्रोमॅग्नेटीक तांदूळ रेडिएशन से गुत्ता बरी पावरफुल. त्या गुतान आमी आड न्हिदोन उजो देखून दक्षिणाक तकली दोन न्हिदाचे. त्या पळयलें गेल्ल्या दक्षिणाक करेक्ट बांदला बेड्डा आनी परत दक्षिणाक आसा ते पळय. आता फादर डल्पेसरावान सांगिल्ल्या प्रकार आमकां घरांच्या विशयांत चिंची मस्त गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार ते मलगडे पाद्रे गो ताणी इतल्या वर्सांनी तांच्या अनुभव प्रकार ताणी सांगला आसतलें तुमी न्हिदताना दक्षिणागत मांडो घर न्हिदा आनी हें घर क्रिस्तांव वास्तू प्रकार करेक्ट आसा म्हणून ताणी. आनी क्रिस्तांव वास्तू प्रकार म्हणून खंय म्हणी एक आमकां क्रिस्तांवांक एक नक्षेचो बूक आसा गे कशें बांदिचें घरां. कोणाक एक गायडलायन्स ना कशें घरां बांदची आमी क्रिस्तांवांच्यांनी. आमची क्रिस्तांवांची घरां कशीं आसाचें म्हणल्यार आमकां खंय वाचूंक मेळना. आनी बायबलांत आमकां आयकूंक गेल्यार सगळ्यांनी वाचचें बायबलाचें उतर घरां तकलाच्या संभ्रमा वेळार रेवेर घर बांदी नाकात कडपार बांदलेल्या मनशां बरी बुदवंतकायेन घटमूट घर बांदया म्हणटात ते. जणमायेन बुदवंतकायेन घरां बांदची म्हळ्यार खाली घटमूटच गे ना ताका एक घराचें सिस्टम म्हणलें आसा हें आमी चिंतूंक प्रयत्न करीचे. आमी दक्षिणागत मांडो दवर न्हिदाचे जाल्यार घरां सगळीं दिक्कू प्रकारच आसाचे. त्या जाणां मात्र आमकां दक्षिणाक मांडो घर न्हिदो जाता. आनी त्या पाद्रेबान सांगिल्ल्या प्रकार आड न्हिदोन जमना. आड न्हिदोन उजो म्हळ्यार कशें दक्षिणाक मांडो गरजेचें म्हळ्यार कशें तें कांय अर्थ ताणी सांगूना. तशें जाल्ल्यान आमी क्रिस्तांवांच्यांनी घरां बांदतना जाता तितलें घरांच्या विशयांत जणवाय जुळण घरां बांदूंक प्रयत्न करीचे. आजकाल कशीं घरां बांदल्यार जाता म्हणून चिंतून प्रकृतीक विरोध वचून तांकां खुशी आयिल्ल्या प्रकार घरां बांदून मनशांक नाना रितीची पिडा नाना रितीचे कश्ट नाना रितीचे समस्या घरांत जावन येवंक सुरू जाल्यात. आदी नासलेली पिडा आतां कितें आयल्या म्हळ्यार आतां आदीं घरा भितर काकूस नासले आनी नाणी बाथरूम आनी खंयचेंय घरा भितर नासलें आनी घरांत भलायकी बरी आसतली सादारण आदल्यांची. आतां तें पुरो आमी पळयल्यार आमी आतां चड त्या विशयांत चिंतूंक प्रयत्न करीचे. आनी घराच्या विशयान चिंतले आनी ताणी पयलेंच चिंतूंक सुरू केलां कितें अशें जाते आसा त्या खातीर ते अशें टॉयलेटां खंयच्या जाग्यार बांदीचे आनी किचन कशें आसाचें मेन डोर कशें आसाचें त्या विशयान ते सांगते आसात. ताणी अध्ययन केलां त्या प्रकार आमी घरां बांदूंक प्रयत्न करया. आमी ते सोडून आमी कॉमेडी करची नाका घरांच्या विशयांत. आमी हेवट केल्लीं घरां ती काण नवी करूंक मागीर त्या मनशाक जायना. मागीर खंय आनी एक तकली येजाय तें घर करीत जाल्यार. मागीर एक घर करतना घराक करचोनचो अर्द्याक अर्दो दुडू किचनाक आनी काकुसांक करचो जाता. कित्याक म्हळ्यार ताच्या भितर उदकाची लायन नळ पायपलायन पुरो मस्त खर्च चड टायल्स बिल्स पुरो त्या काकुसाक आनी प्लॅटफॉर्म आनी पुरो. त्या खातीर घर बांदतना आमी समघर बांदलें जाल्यार तें परतून हेवटेन काण समघरचें सगळ्यांक आसनाका तें मागीर त्या वेळेला पयशे आसनात मागीर तांकां ते सांगतेले जण आसना. त्या खातीर घरां बांदतनाच आमची क्रिस्तांवांची घरां अशीं आसाचे अशींच आसाचे म्हणून एक नक्षे आमी क्रिस्तांव वास्तू प्रकार कर्ण दिलो जाल्यार सकट त्याच प्रकार घरां बांदतले. कित्याक म्हळ्यार आमच्या दक्षिण कन्नडा जिल्ल्यांत सगळ्यांनी RCC घरां बांदतात. तें काण पडून बांदूंक मागीर कश्ट ते समज पुरो डॅमेज येतात. त्या खातीर जाता तितलें घरां बांदतना जणवायेन घरां बांदूंक आनी क्रिस्तांव वास्तू प्रकार घर बांदूंक आनी क्रिस्तांव वास्तू प्रकार घर बांदिचें जाल्यार क्रिस्तांव वास्तू म्हणलो एक आमकां नक्षेचो बूक गरज आसा. हो जाता तितलो भायर जाता तितले भायर काडूंक आमी
क्रिस्तांच्यांनी प्रयत्न करूंक आसा. ह्या विशयांत आमी चिंतया मुखल्या दिसांनी. देव बरें करूं. इतले मजबूत सोबीत घर बांदला. तुम्ही याच्या बैलां भितर हे वचून दिश्ट घालल्या सकडी सोमा सारकी आसा. आमी न्हिदताना दक्षिणाक मांडो दवरिचे. ते क्रिस्तांव वास्तू म्हूण आमी सांगता रेतीरे मुस्तुला घरा म्हाका जागे ब्लेस करून आपयतात गरबांची सुवात दक्षिणाक मांडो दवरचे. कित्याक म्हळ्यार हार्ट अटॅक जावंचे जायनातल्या बरी BP जायनातल्या बरी जाल्यार आमची भुमी इलेक्ट्रोमॅग्नेटीक तांदूळ रेडिएशन त्याचे गुता बरी पॉवरफूल. त्या गुतान आमी आड न्हिदोन उजो देखून दक्षिणाक तकली दोन न्हिदाचे. त्या पळयलें गेल्ल्या दक्षिणाक करेक्ट बांदला बेड्डा आनी बरें दक्षिणाक आसा त्यो पळय